आमचे कडेन तुमचे खूब कितें कितें आसा. आमी आजून पर्यंत ओपन करूं ना. 2 दीस आमी पासियेंस काडल्या. आनी विश्वजीत राणाचेय खूब कितें कितें आसा. सो आमचे पासियेंस तुमी काबार करूं नाका. फाल्यां म्हणू नाका तुमच्या जॉबाचेर येयले, तुमचो जॉब खंय गेलो, कितें केलो हें आमकां तुमी सांगू नाका. ही तुमकां वॉर्निंग, स्ट्रेट फॉरवर्ड वॉर्निंग आसा. तुमचो फुडें कितें जातलें, कशें कितें जातलें, कशें तुमी जॉब गेलो आनी कितें गेलें हें म्हणपाक आनी एंटी करप्शनान घातलें, खंय घातलें, तुमचें कशें नाका जातलें हें तुमकां कळटलें मागीर. सो फाल्यां समज तुमी सकाळचे आदेश वा सांजचे आदेश हेज्या मदीं समज तुमी कोण पावना, आमची जी लिस्ट आसा आनी आमचे जे डॉक्युमेंट्स आसा, तुमी कितें कितें कांड केल्ले आसा, ती कांडाची सिरीज जी आसा ती फाल्यांच्यान रिलीज जातली. आनी तुमी रेडी रावा. एक दीस एक एकट्याची सिरीज रिलीज जातली.